Welcome back to Incoa News. Corporation Minister Subhash Shirodkar inaugurated the 72 All India Cooperative Week in Panjim, highlighting Goa's strong potential in the cooperative sector. He stressed digitization, proper registration of societies, and upcoming Goa State Cooperation Policy 2025. The event featured experts speaking on transparency and efficiency through digital systems. गोवा स्टेट कॉपरेटिव्ह बँकेचे ते सगळे अधिकारी लोक असतात. मुळात पर्यंत एक गोष्ट म्हणजे ह्या सप्ताहाच्या निमित्तान मुद्दाम हांव नमूद करता की सहकार डिपार्टमेंटच्या खाते जे आसा ताजे हेड ऑफिस आसा गोवा स्टेट कॉपरेटिव्ह. इतले वर्सां आमी जवळ 360 लाख फारीक करता आनी आमचे खाता बी ना बँकेच्या अधिकाऱ्यांनी. बहुतेक करून मार्च म्हटल्यार आसेट डिपार्टमेंटाक त्यांचे अद्ययावत ऑफिस बिल्डिंग आसतली सामकी 100%. आणि ते सांगून आमचे असे साधुच ते आसना बरे पॅलेसियस जवळजवळ 200 वर्सां पयलींची एक बिल्डिंग जी आमच्या प्रविदयाकडे आसली ती बिल्डिंग आमी तांकां सपोर्ट केल्ली आसा. सुदैवान बरें जालें. सहकाराक बरे सहयोग बरो आशिल्लो आनी तेवढे प्रविदया म्हणजे कडेन आयले आणि WRD म्हणजे आयले आणि सहकार खाते आयले. त्यामुळे WRDतल्यान काही इमारती 1-2 इमारती आमी मडगांव आशा सोसायटी घेतल्या आसात आणि थंय कशें भाड्यान चलताली. तांची खुद्द स्वताची इमारत जावची आणि म्हणून ते म्हाका सही घालून ती इमारती थंय दिली आसा. त्याशिवाय जागोय फॉर डिपार्टमेंट आसा आमच्या मडगांव. आणि हांगा मेरशी जी जुनी बिल्डिंग सामकी आशिल्ली बंद नाशिल्ली पॅलेसियस बिल्डिंग जवळजवळ 200 वर्सां पयलींची ती बिल्डिंग आशा संस्था दिल्ली आसा हेड ऑफिस करपाक आनी ताचें काम जें आसा पळय तें जोरान सुरू आसा. आनीक म्हजी दिसता सादारणशे फेब्रुवारी-मार्च म्हणटा तें काम सोंपपाक जाय जेणे करून आशेस ऑफिस जें आसा पळय आमी शिफ्ट करूं शकता. त्या बरोबरच सहकार संबंधी ही थोडेशे प्रगतीचें पावल म्हणटा आसतना सहकार क्षेत्रांत आमी जवळजवळ फाटल्या इतल्या वर्सां काम करता आसतना एक आढावो घेतलो की 15,000 कोटी रुपयाचो टर्नओव्हर वेगवेगळी आमची जी संस्था आसा त्या संस्थांच्या माध्यमांतल्यान जवळजवळ 15,000 कोटीचो टर्नओव्हर 5,000 सुमार स्टाफ वेगवेगळे आस्थापनांत काम करता. पूण आमकां मनांतल्यान सामकें सांगू म्हाका जशें शिक्षण खातें आवडटालें पळय आतां तो 55 वर्सां काम केलां. अजूनही 5 वर्ष म्हणजे 5-6 वर्ष काम केलं आम्ही सांगता अजूनही 5-6 वर्ष काम करतो आरोग्य खात्यात बरें करतो. आणि हे सांगता आसतना म्हाका दुसरें हांगासर अशें म्हणजे एग्रीकल्चर संबंधी खूब मोठी क्रांती आमच्या गोंयांत जावंक आसा. आमी एक टार्गेट दवरलें की 1,000 हेक्टर जमीन ओलिता खाली येवपाक जाय. उदक लागीं आसा उदक म्हणजे घेवपाची जाता मुखार 1 वर्ष किंवा 14-15 म्हयने. पूण ती जमीन जी आसा पळय ती विकसीत करपाक पळोवपाक जाय. हांव मुजरत कित्याक म्हणटा म्हणल्यार सहकार मेळिल्ले आनी एग्रीकल्चर मेळिल्ले ना. सहकार आनी एग्रीकल्चर लक्षांत घेयात. गोंयांत सहकाराक सुरवात जाली जर लक्षांत घेयात सांगलें तें मान्य करतले. गोंयांत सहकाराची मुळां ही जवळजवळ 400-500 वर्सां पयलींची आसा. हांगसरल्या शेतकऱ्यांनी खाजना भितर जो भौस सुरू केलो भौस म्हणून सुरू केलो म्हणजे शेतकऱ्यांचो भौस म्हणजे कमिटी आणि त्या कमिटीच्या माध्यमांतल्यान सहकार जे आसा तेन्ना सुरवात जाल्ली आसा. आज मिकान पयलीं 1961-62-63 लक्षांत घ्या की आमच्या शेतकऱ्यांनी त्या वेळार समजा ज्या शेतकार जे शेतकरी एकलेन येवन तांणी एकलेन मेंबरशीप काडपाची कितें एखादी गुन्यांव जालो जाल्यार गाठी मारपाच्यो. गाठी मारपाक म्हणल्यार ताका पेनल्टी ताका अमके पयशे फायन. आनी मागीर नंतर काम जे आशिल्लें पळय न्ही बांदाचें काम दुरुस्तीचें काम हें सगळें सार्वजनीक पद्दतीन अजून चलता ती परंपरा पद्दत. सहकार जो आसा पळय न्ही गोंयकारांच्या जवळ 400-500 वर्सां पासून हांगाच म्हटल्यार जाता विशेष करून खेडेगांवांत सामकें. आनी त्यामुळे सहकारिता जी आसा पळय न्ही एक मोठी चळवळ अशी गोंयांत उबी रावपाक जाय. म्हजी अपेक्षा आसा की आमकां 200 सुमार जमीन स्पश्ट करपाक जाय अशें म्हणटा. आमी 200चेर रावपाक जायना. आमी 300-400 विचार करपाक जाय. म्हणजे दर सादारण हांव अशें म्हणत की दर 100 फाटल्यान
आम्ही एक सहकारचं स्वतः वापरला आणि एक 750 पहिले कोरडे म्हटले की मग बुधवाराचो किंवा ब्रेस्टराचो थीम जो आसा पयलीं तो थीम आसा विमेन युथ्स इन कॉपरेटिव्ह सेक्टर आणि आमच्या ॲसेसर म्हटल्यार कोरडेकर म्हटले की हे फाटी सहकार सप्ताहाच्या निमित्तान 5 ग्रुप भुरग्यांचे तयार जावपाक आमी सगळे यशस्वी जाले कितल्या कोरडे 4 लाख 6 ग्रुप जाले तर कॉलेज लेवलाचे जे भुरगे शिकता त्या भुरग्यां भितर सहकार्य म्हटल्यार कितें करचें ताचे संबंधी जिज्ञासा तयार जावची तातूंत फुडाकार घेवन पावल मुखार कशें मारचें ह्या निमित्तान म्हटलें की 5-6 ग्रुप तयार कर कॉलेजी वच कॉलेजी भुरग्यांक मोटिवेट कर आनी ताका मुख्य व्यवसाय म्हटल्यार कितें व्यवसाय स्टेशनरी सहकारी तत्वाचेर स्टेशनरी हाडून गोंयभर दिवची आमी सांगता 4 लाख भुरगे आसात गोंयांत हे भुरग्यांक वर्साक 1 डझन म्हटलें जर जाय 4 लाख डझन बूक जाय पुराय कितलो हांव मनी 4 लाख डझन्स इतले बुक्स भुरग्यांक जाय वर्सा एक वर्सा आनी दिस इज अ रिपीट वॉटर म्हणटा हे सगळे सहकार्य जावपाक जाय आनी त्या सरकारान फुडाकार घेतला मागीर बुधवाराक आमी 5 ग्रुप फोंड्याक लॉन्च करता हाज्या मुखार आनी एक सांगता आनी मागीर परत शेती कडेन येता म्हाका गट आमचे आसता तांकां विनंत्यान फुडारता 100 स्कुलां भितर 9वेचे 10वेचे 11वेचे 12वेचे भुरगे वरात मी सहकार आमचे कांय तरेकारे नासतले 3 वर्स जावन जाले का त्या म्हणटा सहकार घेवप ना कोण सांगता की रजिस्टर करपाक जाय अशें रजिस्टर करून नासता ग्रुप बरोबर आसा न्ही रजिस्टर न करता मुलांचा ग्रुप एकत्र सेल्फ ग्रुप ते रजिस्टर जाताले आता हाल्यार रजिस्टर जाता त्यामुळे गोंयांत 5000 सेल्फ ग्रुप आसा आम्ही सुरवातीक जर कायदे घेवन बशिल्ले बायलांचो ग्रुप 10 जाणांक 15 जाणां एक कडेन आयले तो रजिस्टर जावंक शकता एक कडेन येवपाक जायना बशीच ना सर त्यामुळे ताणें दिलखुलासपणान ग्रुप सुरू केले 5 जाणांक मात ग्रुप जाले तशें ल्हान भुरगीं जी आसा पळय 9वी 10वी 11वी 12वी चे लक्षांत घेयात हे सगळ्या भुरग्यांक जमून भुरग्यांक गुंतून घेवपाक जाय अशें म्हणजे सामकें प्रामाणीक ठाम मत आसा येन प्रकारे तांकां सहकार म्हूण शेती म्हूण तुजे एनआय एक्टिविटीज म्हूण हातूंत गुंतून घेवपाक